हें डिसिल्टींग मशीन येयलां न्हू, तें मशीन घातलें म्हणटकच कितें शेतान जें फ्लोटींग जातलें, उदक भरोन उरता आनी शेत पिड्यार जाता न्ही, ती जावची ना. आनी आयज जावन जायते फावटी चोयता, जायते फावटी हांव हिंगा येयलां वेलसांव आनी ते जायते वावुरता शेता लागून, शेतां हें करपा लागून. आयज हें मशीन घालून तेणी बरें काम केल्लें आसा आनी हेच भशेन तेंची शेतांय बरीं हें जातलीं. सो फार्मींग लिडर म्हणजे एज ए आमच्या शेतकार असोसिएशना प्रेजिडेंट आनी म्हाका खूब खूब खुशी भोगता जेन्ना गेले त्या वर्सान आमी थोडे डिसिल्टींग केल्लें कितले 25 वर्सांनी आनी तेजो हांवें सराको उपकार मागलेलो आमच्या एम एल ए कडेन, बाबा आंतोन कडेन, की आमकां ही ड्रेनेज जी आहा थोड्या हिंगसोन ती पोंय पासून ते बेला बांद, हो बेला बांद हाको न्हू केन्ना कोणें तेका हातू लायलो ना आनी ती सगळीं झाड जाल्लीं, उदक हें जातालें आनी तो रूंद आहा तो येदो दिसतालो आनी फकत गणसा विश्वासन कोताय तेन्ना मातशें थिंग साफ कोताले. पूण जेन्ना आमी ताका रिक्वेस्ट केलो सरा कडेन, हांव पयलो देवा भाग म्हणटा की आमकां असलो फालती एम एल ए आनी काम करपी एम एल ए आमकां कोरताली कॉन्स्टिट्युएन्सी फाव जाला. आनी जेन्ना हांव एक सोशल वर्कर, म्हाका खूब आमचो एम एल एचो आदार मेळ्ळा त्या असले कामाक जे आमचे डेवलपमेंटाक. आनी तेज भाशेन मॅडम झेडपीचे खंयच्या वखद आमी कितें सांगिल्लें, आमचीं कामां केन्ना सकयल दवरलो थंय पयसो हांव तांचो उपकार आठयता. आनी म्हगे शेतकारांनी जेन्ना सगळे काल देखून मिटींग घेयल्या आनी म्हणपा लागले आमकां डिसल्टींग केन्ना जातलें, राती 12 वरांचेर हें मशीन येयलां आनी ह्या वेळार देखून मशीन येवप हांव डब्ल्यू आर डी देव बरें कर म्हणटा तांचे जे ई सगल्यांक की तेणी खूब तकस घेयलें हें करपाक. आमच्या वेलसांव पाली थोडे शेतकारां प्रेजिडेंट सराक रिक्वेस्ट केल्लें आमचें हें थोडें डिसिल्टींग करपाक आनी जेन्ना केलें तेन्ना आमी सरान आमच्या प्रेजिडेंट फार्मर्स प्रेजिडेंट बाबू म्हगे डॅडीन हेय सायड डिसिल्टींग करपाक रिक्वेस्ट केल्लें आनी आज मशीन येयलां. बाबा आमचो कोर्ताली एम एल ए बाबा आंतोन वाज जायतो तोकूस घेवन आमकां ही आपणागेली मिशनरी जावं गोवोरमेंटा कडच्यान जे आपणा कडच्यान दिवपाक आमकां जायतो वावुरता, शेतकाऱ्यांक जी सवलत जाय त्यो आमकां दिवपाक तो ट्राय हें करता, प्रयत्न करता. शेतकार असोसिएशनान भेटून आमी आसा आनी हांव पयलीं बाबा आंतोन वाजा डिसिल्टींग मशीन फावो केलें, म्हाका देव बरें करूं म्हणटा. जायतीं वर्सां जालीं आमी करूंक सोदताले पूण शेवटा आमकां तें फावो जालें. कित्याक जायते हें ब्लॉक जातालें उदक, हें ब्लॉक जायन शेतांतल्यान उदक वयता, सगळें शेतांतल्यान उदक वचून जायते जाणां शेत पिड्यार जातालीं. हे आतां आमगे तुबा फोंड म्हणटा एका थिंगसोन बेला बांदा पसून आमची डिसिल्टींग केलें जाल्यार जायते फावट जाता उदक इजिली वयतलें आनी जायते लोकांक त्रास जातालो हे उदकान. आनी आमगे एम एल एन सांगिलां तेज भाशेन आमकां जायते लोकांक त्रास केले आनी म्हणजे मशीन भितर वयता भितर वयता भितर वयता जायते आमगे आमगे ड्रायव्हराक वयताले मितो आसूंक लागली कित्याक उदक आमकां चड त्रास करताले वयली उदक येता तें. ह्या वर्सा जायते 3-4 वर्सां जालीं उदक निजोर सुबे जालो उदकाचो, त्या उपरांत मशीन भितर वयता सगळें. आतां त्या उपरांत हें तर क्लीन जायना जाल्यार जावपा ना तें, मागीर स्वता हें क्लीन जालें जाल्यार उदक थोडें जातलें. पयलीं सांगपाचें म्हणल्यार आमी आतां आयज वेलसांव पाली आनी आमचे वेलसांव पालचे टेनंट एसोसिएशनाचे प्रेजिडेंट सर रोकोजी, बाकीचे कमिटी मेंबर्स हांगासर आयलेले आसा. आनी तुमकां खबर आसा हें फ्लोटींग मशीन आसा, हें फ्लोटींग मशीन ते जायते फावटी म्हणटाले हांगासर उदक तितलें फ्लो जायना. म्हणटच आमी जेन्ना डब्ल्यू आर डी मिनिस्टर सर सुभाष शिरोडकर जेन्ना मेवले आनी जे तांचो स्टाफ सगलो ऑफिसर जे आमचे बदामी सर, बाकीचे ई ए ई जे ई आनी आमकां आयज हें प्रोवायड केल्लें आसा हें मशीन फ्लोटींग मशीन. आनी म्हाका दिसता हें आयज मशीन जें आसा तें जे फोडयो आसा तें डिसिल्टींग जावंक ना. तुमी पयलां आसतलें हांगासर जें फोडयो आहाय त्यो डिसिल्टींग जावपा जालें, पूण कितें जाता फोडयो आनी जें शेत आहा तें लेवल जालें आसा, ताका लागून हें उदक एक एकदां कितें जाता फ्लो जायना ड्रेनींतल्यान. ताका लागून ही आमची मशिनां देखून म्हाका रोमता कित्याक हांव जायते आतां आमचे लोकांच्यान म्हणजे लोक मातशें आमकां हें करपाक लागले कित्याक आरे बाबा मशिनां घाल, एक एकदां मशिनां कितें भितर रोमता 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 आमकां प्रोब्लम जाता, आमकां ती घालपाक मेवना, लोक आमचेर बेजार जाता. हांव मागता लोकां कडेन आम जाता ते भाशेन, तुमकां खबर आसा आमची आतां रोकोजनान सांगलां आमी कोर्ताली फार्मर्स क्लबाची जाता ते भाशेन आमी घालता, पूण कितें एक एकदां भितर रोमलें जाल्यार आमकां प्रोब्लम जाता. एवरी टायम आमी जेसीबी हाडून काडपाक पडटा, त्रास जाता, भरपूर त्रास जाता. हांव जाणा लोकांचे फिलींग म्हाका खबर आसा, पूण तरी आसतना आमी जाता ते भशेन आमी ही मिशिनां घालता. कोडताली कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळे जे आमचे वेलसांव जाल्यार आयज आमी वेलसांव आसा, तशेंच आमची कांसावली आहली, कांसावली आमी डिसिल्टींग केलां, तशेंच कुवेली आमी 3 ड्रेनेज्यो डिसिल्टींग केलां, तशेंच आमची कोडताली जे टेनंट एसोसिएशनाची जी आमची फोडी आहली डिसिल्टींग करपाची त्योय आमी ऑलरेडी केल्ल्यो आसा. आनी बाकीच्यो आमी हें काम जालें म्हणटकूच आमी परत आमी थिंगा थोडें काम उरलेलें आहा थंय मिशीन व्हरतले. तशेंच सांकवाडे गणकय हांगासर आमी जे फोडयो डिसिल्टींग आहलें तेवूय डिसिल्टींग जालां. पूण हे फावटी आमकां भरपूर आमचे कोडताली कॉन्स्टिट्युएन्सी डिसिल्टींग जालें. लास्ट टायम जाल्लें, पूण लास्ट टायम काय हे फावटी आमी चड डिसिल्टींग केलां.